Goa Forward Party President Vijay Sardesai has demanded Minister Mavin Godino's resignation over the Daboli airport issue and warned of hesitation after Carnival. He urged the Chief Minister to make a clear statement within a week, claiming pressure is mounting on Godino. Mavin Godina आपण सेंट्रल मिनिस्टरान डोस दिले चड उदक जाता म्हणून दाबोली आमी उखलतात म्हणून आनी गोंयच्या आयडेंटिटीचे सिंबॉल दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा गोंयची आयडेंटिटीचो सिंबॉल पुर्तुगेजात तेंपाचो एअरपोर्ट हो आतां नेवी उखलपाक सोदता नेवी हडप करूंक सोदता 16 जानेवारीक हांवें गोंयच्या एसेंब्लीन हांवें हो इश्यू काडिल्लो एक व्हडलो बिझनेसमॅन जाका गोंयच्या सरकारान लायफ टायम अचिव्हमेंट ज्याचे सेलिब्रेट केला त्याच दिसांनी ताणें म्हाका सांगिल्लें की एक एडमिरलाक धरून GMRन एक फायल नोटींग केला की ते ऑपरेशन सिंदूर जातकीर हो एअरपोर्ट नेवी खातीर दवरचो एक्सक्लुसिव्हली म्हणून हो इश्यू हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लो आनी मुखेलमंत्र्याक चॅलेंज केल्ली की सांग म्हणून की अशें ना म्हणून त्या टायमार मवीन गुदिनान उबे रावन सांगिल्लें की आमी कितेंय जावं आमी हो एअरपोर्ट साल्वार करतले म्हणून आनी दोनूय एअरपोर्ट चलतले आनी आमी अपग्रेड करतात त्या लोकां खातीर नेवी खातीर न्ही म्हणून आतां मोविनान जे काल उलयलां ताजेर अशें दिसता की मोविन फेल जाला मोविनान पयलीं रिजायन जावचें आमदार म्हणून दाबोलीचो आमदार म्हणून कित्याक दाबोली एअरपोर्ट तो जर साल्वार करूंक शकना जाल्यार तो मंत्री न्ही तो आमदार जावपाचो लायकीचो ना हें पयलें जालें दुसरें गोंयचे जनतेन चड करून साश्टीकारांनी आनी सावथ गोंयचे जनतेन एक लढो उबारपाचो गरज आहा कार्निवाल जावन हे आमी सुरवात करतले दर मुखेलमंत्री आनी मवीन गुदीन फुडल्या आठवड्यान क्लियर गोंयचे जनतेक एश्युरन्स दिवंक शकना जाल्यार आमी एक स्टेट लेवल एज्युकेशन चड करून सावथ गोवा केंद्रीत जाल्लें एज्युकेशन आमी सुरवात करतले.